काणकोण पालिकेचो येणावळ आनी खर्च आतां काणकोणकारांक दिसपट्टो दिसतलो। हिशेबांत पारदर्शकताय हाडपा खातीर काणकोण पालिकेन दिसपट्टो हिशोब नोटीस बोर्डाचेर मारपाचें थारायलां। पालिका मंडळाची बुधवारा बसका जाली। गांवांत कायदो आनी सुवेवस्थेचो प्रस्न उप्राशिल्ल्यान 15 सुवातींनी सीसीटीव्ही कॅमेरा बसयतले अशें मुखेल अधिकारी अजित पंचवाडकारान सांगलें। ज्यो लॉ एंड ऑर्डराच्यो जावं कितें जातात पयलीं काणकोणांत सद्या मातशें त्यो जावच्यो न्ही जावं त्यो मॉनिटर जावच्यो म्हणून CCTV एज पर द डायरेक्शन्स ऑफ द सुप्रीम कोर्ट CCTV 15 ठिकाणी CCTV लावपाचो आमी ठराव घेतला। आणि दुसरो एक इम्पॉर्टंट ठराव म्हणजे फॉर द पर्पज ऑफ सोशल ऑडिटींग कावन्सिलान डिसायड केला की जो पळय बॅलन्स आसा बॅलन्स कावन्सिलाचो जो पळय अकाउंट आसा दॅट अकाउंट शूड बी डिस्प्लेड एवरी डे ऑन द नोटीस बोर्ड। दिस इज अ व्हेरी गुड स्टेप फॉर सोशल ऑडिटींग। CCTV खंयच्या फंडांतल्यान येतले? CCTV NPLAD फंडांतल्यान। काणकोण पालिका हिशोबाचे बाबतीन काणकोणकारां मुखार पारदर्शक रावंक सोदता। सोपो कर एकठांय करतना गैरप्रकार घडचो न्ही म्हूण बाजारांत सोपो कराची रेट दाखोवपी कार्ड मारपाचो थारावय पालिकेन पास केलो। पालिकेच्या पोन्न्या बिल्डिंगांची पालिका PWD कडच्यान फिटनेस टेस्ट करून घेतली। म्युनिसिपलिटीच्यो स्वताच्यो ज्यो पळय ओल्ड बिल्डिंग्स आसा ताजी फिजिबिलिटी फिटनेस आनी स्टेबिलिटी रिपोर्ट PWD कडच्यान घेवचो जाणे करून वी कॅन टेक स्टेप्स टू रिपेर देम ऑर इफ नीड बी डिमॉलिश देम। सोपो कराच्या संदर्भात आमकां ज्यो पळय कंप्लेनी आयल्या ताजे खातीर आमी अशें ठरयलां की जे पळय रेट कार्ड आसतले ते आमी मार्केटान डिस्प्ले करतले जाणे करून जो सोपो कॉन्ट्रॅक्टर आसा पळय न्ही तो एक्सप्लोट करपाक शकचो ना। आणि त्याच प्रमाणे बीचार जे पळय कलेक्शन जाता तांचे बीचारूय आमी सोपोकाराचो रेट कार्ड डिस्प्ले करतले। प्रुडंटा खातीर बबेश बोरकार। बीजेपीचो आमदार विष्णू वाघाक रेवाडे केल्ली मारपेट हो प्रस्न आमकां म्हत्वाचो दिसना अशें थियेचें भाजपा मंडळ म्हणटा। विष्णूच्या मारपेटीचे प्रस्नावेल्यान मिडिया आनी थिये बीजेपी मंडळाच्या पदाधिकाऱ्यां मदीं बरेच आर्ग्युमेंट जाले। बीजेपी मंडळाचे थियेचें ऑफिस बेकायदेशीर बिल्डिंगेंत आसा म्हणपाचो राष्ट्रवादी काँग्रेसीचो दावो बीजेपीचे थिये मंडळान भायर मारलो। आमदार विष्णू वाघाक रेवाड्या जाल्ली मारपेट हो प्रस्न आमकां म्हत्वाचो दिसना अशें मत थिवी भाजपा मंडळाचो उपाध्यक्ष आनंद हळर्णकारान बिरेस्तारा मिडिया लागीं उलयतना उक्तायलो। तुम्ही एक वेळ अशें करात जे फाटले आमचे प्रेस कॉन्फरन्स घेतले आसा तेची बायट तुम्ही पळयात मागून घेयात जे असले प्रेस जाल्यार तुमकां कळटलें आमी कितें उलयल्या पळय तेच्या टायमार। एखादो मनीस वरान उलयता किंवा 2 वरान उलयता म्हणून त्याच्या बरोबर आमी उलोवप रावप म्हणजे आमी कितें बेकार पडोंक ना न्हय। थियेचे भाजपाचे ऑफिस बेकायदेशीर बिल्डिंगेन आसा हो राष्ट्रवादीन केल्लो आरोप फटीचो असो दावोय आनंद हळर्णकारान केला। ज्या घरान तो ऑफिसाचो रूम आसा हे घर आतां बांदलेलें ना थंयसर, हे पुर्तुगीज टायमार बांदलेलें आसा आनी तेचोच पार्ट 1 हो त्या भागान आमचें ऑफिस आसा। ज्या वेळार तो पार्ट तयार जालो, ज्या ऑफिसाक जागा आसा ती तयार जाली त्या टायमार हो निळकंठ हळर्णकर कोलवाळ ग्रामपंचायतीन सरपंच आशिल्लो आनी तेणेच ताका थंयसर NOC दिल्ली। राष्ट्रवादी काँग्रेसीचो अध्यक्ष निळकंठ हळर्णकार कोलवाळचो सरपंच आसतना बेकायदेशीर मोबायल टावर उबारपाक तांणी लायसन दिल्लें असो आरोप पंच बाबनी साळगांवकारान केलो। इलिगल मोबायल टावर इरेक्ट केलेले आसा पंचायती तर्फे निळकंठाच्या टायमार। खुद्द निळकंठान स्वता आपल्या प्रॉपर्टीन तेणी हे टावर इलिगल इन्स्टॉल करपाक परमिशन दिल्लें आसा। प्रुडंटा खातीर तुळशीदास च्यारी। आता पळोवया गोंयांतल्या हेर वाठारांतल्यो कांय खबरो। पणजेच्या महालक्ष्मी देवळान बिरेस्तारात दर वर्सा प्रमाण रथसप्तमीक देवीची रथान मिरवणूक काडली। उत्सवाक देवीचे दर्शन घेवंक पणजेकार एकठांय आयले।
सावयवेरेच्या अनंताच्या देवळान बुधवारा शिखर कलशाची स्थापना जाली. शेकड्यांनी लोकांच्या हजेरेन हो कलश स्थापना सुवाळो जालो. उदकान आशिल्ली गर्भकूड आनी शेषशायी विष्णूचे मुर्तीक लागून सावयवेरेचे अनंताचे देऊळ सगळ्याक फामाद. 2004 सालान ह्या देवळाचो जिर्णोद्धार जाल्लो आनी आयच्या ह्या 2014 सालान ह्या देवळाचेर सुवर्ण शिखर कलशाची स्थापना जाल्या. आनी आयच्या दिसा परमपूज्य श्री श्री वामनाश्रम स्वामीजी जे हळदीपूर मठाचे मठाधिपती जावन आसा तांच्या शुभ हस्ते पवित्र हस्ते आज ह्या शिखर कलशाचे स्थापना जाली. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. इतल्याने खबरां चित्र हांगाच सोंपता. नमस्कार. तुम्ही पळयतात प्रुडंट. यू आर वॉचिंग प्रुडंट.